वेर्णा उद्योगीक वसाहतींतल्या सेंट्रल वेअरहाउस कॉर्पोरेशन गुदावांक ब्रेस्तारा सांजे सुमार 7:45 उजो लागलो. ह्या उज्यांत लाखांनी रुपयांच्या मोलाच्या सामानाचो उज्यांत गोबड जालो. उजो कित्याक लागून लागलो हें कारण अजून स्पश्ट जाल्लें ना. उजो चड पेटिल्ल्यान तो पालोवपाक अग्निशामक दळाक बरीच मेहनत करची पडली. ह्या गुदावांत उजो लागिल्ल्याचें कळटाच अग्निशामक दळ आनी पुलिशेक म्हायती दिवप जाली. जेन्ना अग्निशामक दळ घडणूक थळार पावले तेन्ना उज्यान भयंकर पेट घेतिल्लो. गुदावांत केबल आनी हेर प्लास्टिकाचे साहित्य आशिल्ल्यान उजो आटापात ना येता तो आनीकय पसरपाक लागलो. रातच्या 9:30 मेरेन लेगीत पुराय उज्याचेर नियंत्रण हाडप शक्य जावंक नाशिल्लें. आरडीएक्स खातीर वेर्णेच्यान प्रसाद नायक.